काल कला राखणमान आणि गोयचे कितलेशे कलाकार मडगावच्या रवींद्र भवनात सुपारी आंदोलन घेऊन गेल्ले आणि तांचे कन्सर्न वॉज व्हेरी सिंपल की मडगावच्या रवींद्र भवनाची हालत पणजेची कला अकादमी भशेन जावची न्ही म्हणून. काल पूण जेन्ना थंय ते गेले दे वर ट्रिटेड व्हेरी बॅडली. एका कलाकाराचो रवींद्र भवना असल्या जाग्याचेर असो इन्सल्ट जावप हें पळोवन खूब वायट दिसलें. आज आमी कलाकार म्हळ्यार गोयचे आयकॉन म्हणटात और खंयच्याय स्टेटीचे वी कॉल देम ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ द स्टेट. काल जे दिसून आमकां आयलें जे आमी सगळ्या व्हिडिओनी पळयलें एक कळ्ळें की रवींद्र भवनात ही सगळी सालादारशाही चालू आसा म्हणून. आपल्याक जाय तशी डिसिजनां घेवप, कोणाक विचारप ना, कमिटीक काय कन्सल्ट करप ना. आतां हे मे बी तो आपल्या गॉडफादराक विचारून करता आसतलो कित्याक ताकाय मडगांव सालादारशाही करपाची संवय आसा. ताका मे बी तो देवाकडे उलोवपी, ताका मे बी खबर आसतलें की फुडें कमिटी कितें डिसिजन घेवपा आसा ती, म्हणून मे बी तो तांकां कमिटीक विचारनासतना थंय बसला तो डायरेक्ट डिसिजनां घेता आसतलो. पूण हें चल्लां कितें? आनी एक तातूंत दिसून आयलें काल जे आमी व्हिडिओ पळयला तातूंत की जेन्ना कला राखण मंडळाच्या मेंबरांनी तांकां थोडे प्रश्न विचारले रिलेटेड टू रवींद्र भवन, दे वर क्लूलेस, तांकां कांयच खबर नाशिल्लें. अरे बेजीक तरी तुमकां खबर आसपाक जाय की काम केन्ना चालू जातलें, काम खंय पावलां, टेंडर केन्ना काडटले, कोणाक कांयच खबर नाशिल्लें. फक्त ब्लेम गेम चालू आशिल्ल्यो. हें हाजें काम, तें ताजे अंडर येता. लेट जावच्या पयलीं आनी आमची मडगांवची रवींद्र भवनाची हालत दुसरी कला अकादमी जावच्या पयलीं हांव सालसेतींतल्या सगळ्या आमदारांक रिक्वेस्ट करता की सगळे पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीन दवरून तांच्यांनी एक येवचें आनी स्ट्रॅटेजी करची, एक स्ट्रॅटेजी काडची आनी हे पळय 21 तारखेक असेंब्ली सेशन आसा तातूंत गव्हर्नमेंटा कडल्यान कॉन्क्रीट अश्युरन्स घेवचें रवींद्र भवना बाबतींत. तांचे प्रश्न आसा कितें? तांचे प्रश्न आसा इज ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर, तांचे प्रश्न आसा इज ऑन कमेन्समेंट ऑफ रेग्युलर क्लासीस इन ऑल आर्ट फॉर्म्स, ते मागीर म्युझीक आसूं, डान्सिंग आसूं नाल्यार थिएटर आसूं, आनी प्रोमोटींग गोवन टॅलंट. अरे बेजीक हे म्हणटे आसपाकूच जाय. सो हांव सगळ्या आमदारां कडेन मागता की तांच्यांनी गव्हर्नमेंटा कडल्यान ह्या असेंब्ली सेशनान हाजेर कॉन्क्रीट अश्युरन्स घेवपाकूच जाय. आनी गोयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव मागता, सध्या आर्ट अँड कल्चर खातें तांचे कडेन आसा, की तांच्यांनी हांगा एक हाय लेवल कमिटी बसोवची. हे सगळे जे रवींद्र भवनाचे एडमिनिस्ट्रेशन आसा आनी जे काम आसा जे आज हे एकामेकाचेर ब्लेम घालत आसा तांचेर लक्ष दवरपा खातीर, ना जाल्यार हे प्रकरण हाताभायर पावतलें. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की हे काम बेगीनच्या बेगीन सोंपोवचें, सारकें सोंपोवचें करून, आनी आमच्या सगळ्या कलाकारांक आनी आमकां मडगांवकारां खातीर हे रवींद्र भवन बेगीनच्या बेगीन चालू करून दिवचें, बरें रवींद्र भवन करून दिवचें, सारकें रवींद्र भवन करून दिवचें.